ताणी सांगिल्लें म्हाका की तूं पार्टी सोड म्हणून, बिकॉज आय वॉज पोजींग मोर क्वेश्चन्स देन दे कूड आन्सर. हांवें म्हज्या पार्टीक चीट करूं ना, बट from that and my political journey when I was 13 years old, associated with different parties, including जेन्ना बाबूश हांगा काँग्रेस पक्षाचेर राविल्लो तेन्ना आमी तांचे खातीर काम केल्लें. हांव ताजो प्रपोजर आशिल्लो. आनी when I continued with this journey in 2022 I contested election of course on आम आदमी पार्टी. आनी म्हाका आयज एक गजाल सांगन दिसता, हांवें केन्नाच ओपनली सांगूं नाशिल्ली की एलायन्स आनी गोंयकार जे आसा हो विशय सदांच म्हज्या जिवाळ्याचो आसा. कारण भ्रश्ट भारतीय जनता पार्टीक जर हरयतले जाल्यार एलायन्स गोंयांत जावचे हे गोंयकारांचो जो विचार आसा तो सदांच हांवें फुडें व्हेलो. आनी ताजो प्रत्यय आमी लास्ट लोकसभा इलेक्शनाक कॅप्टन विर्यातो जिखलो तातूंत आमी पळयलो. आनी हे एलायन्साच्यो जेन्ना हांव गजाली करतालो खंय ना खंय तरी हांवें म्हज्या पार्टी कडेन जेन्ना हांव ताका म्हजी पार्टी म्हणटा जे आम आदमी पार्टीचो हांव जे अध्यक्ष आशिल्लो तांचे कडेन खुबदां हे विचार मांडत गेलो. देर वर लॉट ऑफ क्वेश्चन्स वीच आय आस्क्ड, देर वर नो आन्सर्स. एंड आज सांगन दिसता की ताणी सांगिल्लें म्हाका की तूं पार्टी सोड म्हणून, बिकॉज आय वॉज पोजींग मोर क्वेश्चन्स देन दे कूड आन्सर. हांवें म्हज्या पार्टीक चीट करूं ना, बट that why I am saying this is there are a lot of issues this constituency has seen, and the biggest issue this constituency has seen is the defection that has happened. आणि हाजो जो सूत्रधार, हाजो जो बापूय आशिल्लो तो भारतीय जनता पार्टी आशिल्लो, पण आज ज्या हांव पार्टीन आयला नांव तांचें बदनाम जालें. आनी ही बदनामी पुसतली जाल्यार एक विश्वास निर्माण करपाची गरज आसा, तो म्हणजे परत विश्वासघात जावचो ना. आनी हांव जावं मना काळजांतल्यान सांगूं सोदता, हांव खुबश्या लिडर्सांक आमच्या मेळ्ळा विश्वास घेवन फुडें सरपाक जाय. आनी जेन्ना आज हांव इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचो भाग जाता तेन्ना सांताक्रूजच्या आनी गोंयच्या जनतेक एक सांगूंक सोदता गजाल की जे लोक महालक्ष्मी समोर रावन, जे लोक दर्गा समोर रावन, जे लोक देव बोडगेश्वरा समोर रावन, जे लोक बांबोळेच्या खुर्सा समोर रावन जाणी शपथ घेतली तांणी देवाचीच शपथ मोडली ना, पण सांताक्रूज किंवा ज्या ज्या जाग्याचेर ते निवडून आयिल्ले तांचो विश्वासाक तडो दिलो. आनी ताका लागून देव तांकां माफ केन्ना करचोच ना, पण ती जनताय तांकां केन्ना माफ करची ना. आनी हाचे सगळ्यांचे सूत्रधार आशिल्ले भारतीय जनता पार्टी, हाजो विचार केन्नाच कोणी केलो ना. जेन्ना आमी आज हांव हे उलयता तेन्ना एक गजाल म्हाका सांगन दिसता कालापूरच्या लोकांक, मेर्शेच्या लोकांक, चिमलकारांक, की विश्वासघात हो शब्द म्हज्या डिक्शनरीन ना आनी केन्ना येवचोय ना. आज जेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाक जॉयन जाता तेन्ना I am not here to take anybody's space. I am not here to take anybody's place. I am here to learn from the leaders who are here. एक सगळ्यांक जुनो पक्ष म्हणून जो काँग्रेस पक्ष आसा तातूंत जशे बोडके सर आमचे तांचे पुत्र म्हजे बरोबर काम करतात, तांणी सांगलें की 1980-76 त्या आसपासच्यान आमी जुळ्ळा. म्हणजे जितली म्हाका वर्सां आसा तितले तांकां पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स आसा. आनी त्या प्रकारचे लिडर इंडियन नॅशनल काँग्रेस आमची भारतीय गोंयचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आसा तातूंत जे आसा तांचे कडल्यान जे म्हाका शिकपाक मेळटलें तातल्यानूच एक नवी राजकीय घडण म्हज्यान जातली. आनी तो विश्वास घेवन हांव जे फुडें आज स्टेप घेतला आनी ज्या तरेन 3 दिसाच्या हातून जे म्हजे आज वॉलंटियर्स हांगा आयल्या ते पळोवन मन भरून येता. मना काळजांतल्यान तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमची जी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा खंय ना खंय तरी एक ताका शाप आसा अशें सदांच लोक म्हणटा, कारण जो निवडून येता तो केन्नाच फाटीं वळून पळयना. गोंया मेर्शेन खूब विशय आसा जे विशय म्हाका दिसता सुटावे जावपाक जाय जाल्यार खूब कितें कितें करचें पडटलें, खूब करपाची गरज आसा. आनी ते करतलो जाल्यार आमी कांय गजाली लक्षांत घेवपाक जाय. वेगवेगळे विशय आसा, म्हाका दिसता आमचे बाकीचे लिडरूय त्या बद्दल उलयतले, पण म्हाका सांगन दिसता की एक येदे व्हडली पणजेक लागसार हांगच्यान पणजे दिसता, पूण पणजेकारांक मेर्शे केन्नाच दिसली ना, कालापुरा केन्ना दिसली ना, सांताक्रूज केन्ना दिसली ना. आनी म्हणूनच हांगा जो निग्लेक्ट जाला तो जर बदलतलो जाल्यार काँग्रेस पक्षा शिवाय दुसरो पर्याय ना. गार्बेज इशू आसूं किंवा येदे व्हडले जागे आसूनी मार्केट ना आमच्या हातूंत, एक हेल्थ सेंटर ना. पॉलिटिकल जर्नी जेन्ना आमी फुडें व्हरतली, आज शुक्रार, आज वर्किंग डे आसल्या कारणान खुबशे लोकूय आज आमचे वॉलंटियर्स अशे ते पावले ना,
पूण ऑर्गनायजेशन जे आसा काँग्रेस पक्षाचे ते बळकट कशें करप, ते कशें फुडें व्हरप. आज जे हांगा एज अ पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून हांवें जे 4 वर्सां काम केल्लें तातूंत हांवें खुबशे लोक जोडल्यात. खुबशे लोक अशे आसा जे गोंयभर आसा जे आज काँग्रेस पक्षा कडेन जुळपाक सोदतात. आनी म्हजी जबाबदारी ती आसतली, हांव हांगा कितें पोजिशनाच्या निमतान ना, पूण एक कार्यकर्ता म्हणून आज जेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाक जुळटा तेन्ना एक कार्यकर्ता म्हणून म्हाका जी जबाबदारी काँग्रेस पक्ष दितली, जो आज म्हजो पक्ष आसा जी आज दितली, ती जबाबदारी पेलपाची पूर्ण ताकद म्हज्यान आसा. तो म्हजेर तुमी सदांच विश्वास दवरात.